Like, subscribe, and get notified. आमकां आता 1-1.5 वर जाले आमी सोदता. पयलीं आमी गेले ते दुसऱ्या सायडीन पावले, थंय आमकां बाय गावले. 2 बाय एकीच कडेन आहा. ते कित्याक 2 बाय एकीच कडेन आहा ते आमकां एक प्रश्न पडला. आणि आता आमकां लोकेशन कळ्ळें की हे जे अवशेष आहा गुळे गावातले जे देवळाचे अवशेष ते आहा ते दुसऱ्या सायडीक, म्हणून आमी आता येयला दुसऱ्या सायडीक. आमकां दुसऱ्या सायडीक येवपाकच 1 वर लागले. एक देऊळ जावपाक शकता वो घर अशें दिसता तुका? हय, हांगासर आमकां दिसता की एक जांब्या दगडाच्या फातर आहा तितून ते पयलींच्या लोकांनी एक देऊळ सारको आकारान बांधलेले आसा. एक बाये आसा हांगा. आणि त्यांची वॉटर मॅनेजमेंट सुद्धा आमकां कळटा पळय कशी गोल तेंच्यांनी लॅटरायट स्टोन वापरून वॉटराची बाय बांधलेली आसा. आता हे वर्सा दिसपा फाटल्यान म्हणजे गेल्या कांय वर्सां सावन धरणाची उदक साठोवपाची क्षमता जी आसा ही कमी जाल्लेली आसा. आता ही क्षमता कित्याक लागून कमी जाल्लेली आसा तर त्याचे डिसिल्टेशन जे आसा ते बऱ्या पद्दतीन जाल्लेलें ना. मोठ्या प्रमाणात जंगल जे आसा हे उद्ध्वस्त जालें आणि उद्ध्वस्त जाल्या उपरांत त्या एकंदर झाडाची खोडां आसलीं, पानां आसलीं आणि थंयच्यान जे सॉयल इरोजन जाल्लें म्हणजे मातीची धूप जाल्लेली, तर हे सगळे रोखपा खातीर ना शिपणावळ खात्यान ना गोंय सरकारान लक्ष दिवं आणि ताका लागून मोठ्या प्रमाणात गाळ जो आसा तो त्या धरणान साचलेलो आसा. आणि ह्या गाळाक लागून हे धरण जे आसा हेचें अस्तित्व जे आसा हे खूब दुर्बल जाल्लें आसा. तेची उदक साठोवपाची क्षमता जी आसा ही कमी जायत वयता. केरी ग्रामपंचायतींतले 4 गांव जे आसा अंजुणे, केळावडे, फणसुले आनी गुळ्ळे हे गांव अंजुणे धरणा खातीर दुसरे कडेन स्थलांतरीत जाल्ले आसा. पूण त्या गांवचो स्वतंत्र असो इतिहास आनी सांस्कृतीक दायज त्या वाठाराक लाभलेलें आसा. हे पुराय आयज उद्ध्वस्त जाल्लें आसा. धरण बांदलें आनी धरणाक लागून ह्या सगळ्या गजालीचेर विपरीत असो परिणाम जाल्लो आसा. अंजुणे हे जे गांव आसा हे अरबीक शब्द अंजुमन ह्या शब्दा वयल्यान येयल्लेले आसपाक जाय. आणि थंयसर व्यापारी संघ जे आसा वेगवेगळे जे पश्चिम किनारपट्टी वयल्यान घाट मार्गार वयताले तर तेंचो हांगासर वचप चालू आसलें आणि ताका लागूनच त्या वाठाराक अंजुणे हें नांव मेळ्ळें. आणि ह्या अंजुणे गांवान हो धरण प्रकल्प जो आसा तो जवळ जवळ 3 दशकां पयलीं उबारिल्लो आसा. तर ह्या वाठारान जे सह्याद्रीचे डोंगर आसा त्या डोंगराच्या मदलो वाठार जो आसा त्या वाठारान तेंच्यांनी गुळे नाला जो आसा हो भरपूर उदक घेवन येतालो त्या वेळार. तर त्या नाल्याचेर हे धरण जे आसा ते अंजुणे गांवान बांदलेलें आसा. Sagun for Herald TV. Watch on Herald TV.